सगळीं उबीं रावया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जुआव अवेसभर 4 वळी 13 आनी 14 अशें आमकां मेळटा. जेजून तिका अशें म्हळें, हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पियेतीत तांकां कदींच तान लागची ना. हांव तांकां दीन त्या उदकाची तांच्या भितर एक झर जातली आनी ती तांकां सासणीक जिवीत दीत व्हांवतली. आयज जेजू आमकां कदींच तान लागना तसलें उदक दिवंक सोदता. तें उदक म्हळ्यार देवाचें उतर. देवाचें उतर आमच्या जिविताक वाट दाखयता. देवाक मानता तें करूंक आमकां शिकयता. आनी जेजू आमकां सासणीक जिवीत मेळटलें म्हूण कळीत करता. देवाचें राज आमच्या जिवितांत बांदून हाडूंक आनी सासणीक जिवीत आमकां मेळून घेवंक आमी गीत गावया तुजे झोरीशीं. म्हाका येवंक दी सोम्या, तुजे सुरीतले म्हाका भिवंक दी सोम्या, तुजे सुरीत म्हाका शिवंक दी सोम्या, तूं येवंक दी म्हाका, तूं पिवंक दी म्हाका, तूं जेवंक दी म्हाका. Cause me to come to thy river, cause me to drink to thy river, cause me to live to thy river, cause me to come, cause me to drink, cause me to live. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Matthew अवेसभर 11 वळी 28 ते 29 अशें आमकां म्हणटा. सगलीं तुमी कोस कोत्तात आनी अज्याच्या वाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात. हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोभ आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. जेजू आमकां दर एकल्याक आमच्या नांवान उलो करून आपयता. जेजूचो उलो आयकून ताचे फाटल्यान वचूया. आमी सदांच तयार रावया. आमच्या जिवितांत सगळें सवें शांतीन सांबाळून आनी कुशाळपण सांबाळुया. जेजू लागीं आमी भावार्थान मागीत जाल्यार देव आमकां सर्गीचें दार उक्तें करतलो. तर ह्या वेळार जेजू आमकां आपयता म्हूण वळखून घेवन आमी गीत गावया. जेजू म्हाका आपयता.
la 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 सगळी la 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 Jesu म्हाका आपयता आपलो मुक्तो दाखयता तूं म्हाका आपयता सगळी Jesu म्हाका आपयता आपलो मुक्तो दाखयता Jesu म्हाका आपयता सगळी माग आनी पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले Jesu म्हाका हसयता आपलो मोगलो दाखयता Jesu म्हाका हसयता सगळी Jesu म्हाका हसयता आपलो मोगलो दाखयता Jesu म्हाका हसयता सगळी माग आनी पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले माग आनी पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले Jesu म्हाका नाचयता आपलो मुक्तो दाखयता Jesu म्हाका नाचयता सगळी गोय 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 Jesu म्हाका नाचयता आपलो मुक्तो दाखयता Jesu म्हाका नाचयता सगळी माग आनी पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले Jesu म्हाका चलयता आपलो मुक्तो दाखयता Jesu म्हाका चलयता सगळी Jesu म्हाका चलयता आपलो मुक्तो दाखयता Jesu म्हाका चलयता सगळी माग आनी पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले आनी पडले तुका ते मेळटले दारांत ताच्या मारल्यार दार उगडटले La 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 व्हडल्यान एक ताळ्यांची भेट आमी देवाक भेटुया हांगासर येवप गावप नाचप आनी भावपणाचो एक चार सांबाळप ही आमची बागिनपण ही आमची खुशालकाय आनी ही आमचें व्हडपण प्रेज लॉर्ड हालेलुया धर्मदुतांच्या इतिहासांत 16 विस्वोर 19 वणींतल्यान भाव आमकां वाचता तें आमी बरे भाशेन आयकुया कित्याक आमच्यांनी देवाक भोगूंक जायना कित्याक आमच्यांनी देवा थंय उलोवंक जायना कित्याक आमकां पोत्तून पोत्तून आडखूड येता हें भाव आमकां धर्मजांच्या इतिहासांत 16 विस्वरांनी थंयसर एक गोडणी आमकां मेळटा आनी ते गोडणींतल्यान आदार जातलो कित्याक आमच्यांनी कितें आमकां आडायता कितें आमकां ब्लॉक कोत्ता देवा बोगलेक उलोवपाचें वो ताच्यान आमची इश्टागत कितें ब्लॉक कोत्ता तें वाचता तें बरे भाशेन आमी आयकून घेवया धर्मदुतांचो इतिहास विस्वोर 16 वोड
19 तो वाचूंक सुरवात करता. त्या चेडवा वरवीं आनीक दुडू जमोवचो आपलो बोरवांचो सोंपलो तो पळोवन ताच्या दोनयांनी पावलूक 16 वळींनी सुरवात करूया. एक दीस आमी मागणें करूंक वेताना आमकां एक गुलाम चेडू मेळ्ळें. ह्या चेडवाक पारखूंचो गूण आसलो आनी नशीब पारखून आपल्या दोनयांक ताणें खूब दुडू जोडलोलो. पावलूचे आनी आमचे फाटल्यान येवन ते बोब मारून म्हणूंक लागले, हे मनीस भोव त्या देवाचे साकूर. सोडवणेची वाट ते तुमकां परगट करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. भावाक मदींच बंद केला कित्याक वाचप व्हडलें आसा, पूण तुमी तें घरा लागीं मागीर वाचचें. धर्मदुतांचो इतिहास 16-20 वर 16 वळींनी आमी सुरवात केला. सोलोमोनाक देवा लागीं सोलोमोनान मागलें आपल्याक जाणवाय दी म्हूण, आनी देवान सोलोमोनाक राजाक जाणवाय दिली. आनी सोलोमोन ते जाणवाये वरवीं आख्खी इस्रायल पोरजेक चलोवंक लागलो. हे वरवीं सोलोमोन दुसऱ्या देशांच्या बायलां लागीं ताणें संबंद जोडलो. आनी जेन्ना तो ताचे दुसरे बायलां लागीं सोलोमोनान संबंद जोडलो तेन्ना ते देशांतले जे कुड्डे देव आसले त्यो तांचे बायलो मानताले ते देव सोकास सोलोमन आपूण मानूंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. देवान ताका वेचून काडलेलो इस्रायल पोरजेचो राजा. आनी देवा लागीं ताणें मागलेली आपल्याक जाणवाय दी म्हूण तुजे पोरजेक चलोवंक, आनी देवान ताका जाणवाय दिली इस्रायल पोरजेक चलोवंक. पूण जेन्ना तो हे बायलांचे ताच्यो दुसऱ्या पोरक्या देशांच्यो बायलो आसल्यो आनी त्या पोरक्या देशांच्या देवांक त्यो बायलो मानताल्यो, तेन्ना सोलोमन ते बायलांचे जे देव मानताले तेंकां तोय बी तशेंच करूंक लागलो. प्रेज द लॉर्ड. देखून देवाचो क्रोध ताचेर देंवन येता जेन्ना एका खोऱ्या देवाक ताचो बापूय दावीद बसतालो आनी दाविदा फाटल्यान ताका तें राज ताणें दिल्लें. आनी आतां होच ताचो पूत पोरक्या देवा फाटल्यान वेता तेन्ना देवाचो क्रोध ताचेर देंवता. कित्याक देवाक आपल्या भायर आनी कोणाकूच तो मानूंक दिना. कित्याक एक्झोडस 20 तुजो सुटकेचें पुस्तक 20 वरांनी थंयसर देवान मोइसेसाक दोंगरार आपयला, वयर आपयला आनी थंयसर ताका 10 मानामेंट दिल्यात. थंयसर ताणें ताका सुमूर्ती दिल्या आनी सुमूर्तीन जो पयलो मानामेंट आसा तो सांगता की एकल्याच देवाक पोन्नी फावट करून तुमी नमस्कार करूंक जाय आनी सगळ्या तुमच्या काळजान, सगळ्या तुमच्या मनान आनी सगळ्या तुमच्या बोळान एकल्याच देवाक तुमी मानूंक जाय. हाचे भायर आनीक तुमकां कोण देव आसचो ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. पौल आनी सिलास हे एका गांवांत आसात, हे नव्या कोरारांत, आनी ते गांवांत ते देवाचें उतर पोरगोडटात. जेजूची बरी खबर ते पोरगोडटात. ते गांवांत थंयसर आसतना आपल्या घरांतले ते दौर सकाळीं भायर सरतात आनी देवाचे उतराचो प्रसार करूंक, देवाचें उतर पोरगोटूंक त्या दुसऱ्या गांवांनी चलून भोंवतात. सद्दां आपल्या घरांतले भायर सरून वेतना वाटेर एक शेजारचें घर आसता. त्या घरांत एक चेडूं आसता. एक चेडवाक नशीब पारखुपाचो गूण आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना ह्यो नशीब पारखुपाच्यो गाडयेपणाच्यो कोण मॅसेज दिता आनी कोण कितें सांगता हें आयकप आमकां भोव म्हत्वाचें कशें जावन गेलां. आनी तें
तसल्यो वस्तू घडटा तेन्ना आमकां एकदम बरें दिसता आनी आमी उपजोवची न्ही जायती जावन जायतो उरपोनची लोक तसले जमेनी भितर सरता कित्याक आमकां थंयसर एक मेसेज मेळटा आमकां कितें घडलां तशें आमचें नशीब पारकितात हालेलुया हालेलुया हांगासर एक चेडो आसा आनी नशीब पारकुवपाचो ताका एक गूण आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देंवसारूय बी आपलें काम करूंक सोदता आनी देवूय बी आपलें काम करूंक सोदता देंवसारान आपलें काम मनीस नासतना करूंक जायना आनी देवानूय बी आपलो वावर मनीस नासतना मुखार व्हरूंक जायना देंवसाराक आपलें काम करूंक मनीस जाय आनी देवाक आपलें काम करूंक मनीस जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आमचे कपेलांत आतां आमी जायतीं जाण बसोन आसात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड फुटबॉल खेळटात तेन्ना ते फुटबॉल गेमीक 2 टिमी आसतात कितल्यो टिमी असतात दोन एक ते वटीन आनी ए वटीन ए सायडीन आहाय त्या गोल ते सायडीन मारपाक सोदताय आनी ते सायडीन आहा ते गोल ए सायडीन मारपाक सोदताय येस नो यस प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड दोगांयच्या मदें एक झूज जाता हे ट्राय कोताय आपूण जिखपाक ते ट्राय कोताय आपूण जिखपाक प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड पूण तेंगे मेन हातियार जिखपाचें खेळपाचें कितें जावन आसा फुटबॉल प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तो बॉल मदें दवरताय आनी मागीर गेम स्टार्ट जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हो मनीस जावन आसा एक फुटबॉल हालेलुया हालेलुया आतां मुगे रागार बी जशें मनीस जावन आसा एक फुटबॉल म्हणल्यार हांव फुटबॉल मिनींग एक सायडीन तुका देंवचाराक जाय तूं आनी एक सायडी कोणाक जाय तूं प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव कितें उलयतां तुमचे कडेन समजता कितें उलयता तूं देवाकूय जायो आनी तूं जी तुज तकल्या कोणाची जाणवाय आहा त्या वटेन तूं वयतलो तुका जरी देवा जाणवाय आनी देवा उतरां जरी तुका वळख आहा आनी पवित्र आत्म्या जरी तुका खबर आसा जाल्यार तूं देवागे टिमी आसतलो जरी तर तुका पवित्र आत्म्या खबर ना तुका ह्या देवागे उतरां खबर ना जाल्यार आनी संवसारा जर तुका खबर आसा जाल्यार तूं आनी एक दुसरे टिमीन आसतलो देखून हिंगा आमी बसोन आहाय ह्या कॉपेलांत 2 टिमीची मनशां राग येतलो आमी 2 टिमीची मनशां समजना काय कपलां आयल्याय म्हूण सगलीं आमी देवा वाटेन आहाय म्हूण कपलां भायर गेले उपरांत आमी कोणा वाटी आहाय ती कळटाय प्रेज द लॉर्ड म्हणय तुजी बायल जरी सद्दां मिसा येता आसतली प्रेज द लॉर्ड हिंगा आसतना ती देवा हाटी आहा स्वता घरा गेलो उपरांत कट्टी कोणा वदां आसत ती प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड थोडे दादले मिसा येताय बरे सांतेश आसताय आनी मागीर भायर सरले उपरांत कळटाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आतां हांव मडगांवचो येता आसतना एक दादलो फास्ट चलोन येता सारको फास्ट येता म्हाका कळ्ळें एक खंय वचपाक लेट जाता आसतो म्हूण हांवें काडलो येता लिफ्ट दिली आं आनी म्हाका थिंगा देव यो म्हाका सांगता ओके म्हणलें हिंग खंय वयत तूं इल्लें कोपा मार वयत थंय ओ फास्ट येता म्हूण हांवें ताका लिफ्ट दिलो ब्रदर आतां तो म्हाका तेच सांगूंक लागलो प्रेज द लॉर्ड पूण तरी आसतना हांवें सांगलें सोमिया तो जरी कोपा मारूंक गेला पण तूं जरी थिंगा हाजीर आहा जाल्यार तूं कितें करूंक जाय तें तूं सांबाळटलो दुनिया ह्या वेळार प्रेज द लॉर्ड भावान वाचतालो चड आहा थिंगा एक चेडो आहा तेजेर एक मेळवात्मो येता ह्या चेडवाचेर कोण येता आनी आख्खें तुजें जिवीत तें कितें कोता पारकून कितें कोता तुका सांगता तूं कितें घडलां तुगे घरां कितें जालां तूं केदो जल्मल्लो तुगे डेट बर्थ डेट कोण कितें जालां गाडये नंबर एवरीथींग कितें कोता तें तुका सांगता जेन्ना येसू जरी खबरो तुमकां आयकोंक मेळटाय तेन्ना तुमी आनी थोडीं येतलीं हिंगा तुमी पयलीं खंय वयतलीं थिंगा सकाळीं वचून लायनी लागतली आपल्यागे नंबर येवपा जाय म्हूण कित्याक म्हाका जाण जावपा जाय मुगे घरान जो गो बॉर्न 5 वर्सांनी तो आरेन दवरला आनी जो चेडो मुगेलो मातशी पिशां भाशेन कोता हो म्हाका कित्याक लागून हें जात तो म्हाका तेका विचारपाक जाय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेन्ना पावलू आनी सिलास
डेली ते सायडी वयताय ते थिंग चोयताय की जाय तो लोक उजपणजीनी त्या घरान एकठांय जाला कित्याक ती आपल्याचें नशीब पारकूंक पायलें. प्रेज द लॉर्ड. ती आपल्याचें नशीब पारकूंक पायलें. एक म्हाका सांगाय हिंगा दर्यो बोगलेन आसा बेश्टे एक खबर उलयता काश्टी भिजयनासतना नुस्त्या मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. पूण हिंगा लोक आसा जायतो जे रोमन कॅथलीक लोक आहाय मिसां येताय तेर्स कोताय निमाण सगळें कोताय पूण तांकां काश्टी भिजोवपा नाका म्हणल्यार त्रास आनी कश्ट काडूं नाका पूण तांकां हात दवर पांय दवर आनी रोखडें बरें जावपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां हे चेडवा बोले इसोल्यो लुटी पडले आनी जेन्ना पौल आनी सिलस सदांच ते सायडी वयता आसतना ते तांकां मांदार कोता. अशें म्हणटा तो भाव वाचूंक पावना कितें व्हडलें आहा तें. हे पळय देवाचे भक्त गेले व्हडले भक्त गेले हे पळय भक्त वयताय सांतोयताय भक्त वयताय म्हूण ते तांकां मांदार करीत रावता. पूण ते ताका कांयच म्हणनाय. एक दीस हें सदांच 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 म्हणटा आनी ते मनां ते चिंताय हेगे आयज चड जालां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमगेलें तशें जाता घरा कडेन तो जरी कोण सुबेज कोत जाल्यार सोसून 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 आतां अशें म्हणटाय आतां म्हाका सोसूं आनीक हेगे आनीक चड जालां आज एक दाखयल्यार बरो ताका हांव शिकयतां. प्रेज द लॉर्ड. देखून हे पवित्र आत्म्यान बोल्लोले पौल आनी सिलोस दोगूय पवित्र आत्म्यान बोल्लोले आनी तांकां डिसर्नमेंट पवित्र आत्म्याचे वरगूण आहाय. देर आर गिफ्ट्स ऑफ द होली स्पिरीट आनी तितून एक डिसर्नमेंट विवेकाचें देणें आसा. बऱ्या आत्म्यातां येता वो मेळ्या आत्म्यातां येता हें कळपाचें तांकां दोगांयकूय एक गिफ्ट आहा. तेन्ना हें सदांच मांदार कोत्ता तेदोना ते चिंताय पवित्र आत्म्याक विचारताय हें चेडूं जें मांदार कोत्ता हें सदांच तें उलयता तें पवित्र आत्म्या वरवीं उलयता वो मेळ्या आत्म्या लागीं उलयता तेन्ना तांकां पवित्र आत्मा सांगता की तें मेळ्या आत्म्या थंय तुमचे लागीं उलयता आनी मेळ्या आत्म्या थंय त्या लोकांक संदेश दिता. तेन्ना ते तांकां सांगता हे देवाचे भक्त वेतात हें उतर मुळ्ळें की ना ते थंयसरूच थांबतात ताची नदर ताचेर पडटा आनी ते सांगतात हे नशीब पारकुपाच्या पाड आत्म्या इविल स्पिरीट कम आउट भायर सर. पवित्र आत्म्यान जेन्ना खंयचोय मनीस उलयता खंयचोय मनीस गायन करता पवित्र आत्म्यान बरोवन कोणूय वाचता शर्माव सांगता तेन्ना ताचें काळजाचें दार उगडटा. आनी जो सोयतान आपली कामां ताचे भितर करूंक सोदता आनी खोरीत आसता पूण एक पावटी पवित्र आत्म्यान तो सांपडलो म्हणटकच पवित्र आत्म्याचे थळवारीक तो सांपडलो म्हणटकच पवित्र आत्म्याच्या एनॉयटिंगाक तो सांपडलो म्हणटकच पवित्र आत्म्याच्या उश्याक तो सांपडलो म्हणटकच ताचे भितर आसलेलो पवित्र आत्मो ताचे भितर आसलेलो मेळो आत्मो पवित्र आत्म्याक भियेता. कित्याक पवित्र आत्मो सर्व श्रेष्ठ आनी चड पावरफुल तो जावन आसा. तो दोबयाचे कार आनी शेटीचे आगठें पवित्र आत्मो जावन आसा. ताचे मुखार खंयचीय मेळो आत्मो खंयचीय पिडा खंयचेय कोणाचेर वायटान उबें रावंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जसो जसो हांव तुमचे लागीं उलयता तसो तसो मेळो आत्मा भियेता ह्या वेळार आनी ताणें भायर सरूंक जाय ह्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आनी ताणें ताका हुकूम दिल्या उपरांत तें चेडूं ठप्प करून सकयल पडटा. सगळो आजूबाजून थंयसर आसलेलो लोक अशप जातात आनी आपल्याचें नशीब पारकुपाक ती रेडी रावल्लीं उबी रावल्लीं. आतां ताच्यांनी कांय पारकूंक जायना कित्याक मेळात्मो जो ताका लागलो तो ताका सोडून वयता. इतल्या लोकांक दिसलोलें की ते स्वतान सांगता उलयता म्हूण पूण आयज देवाच्या मनशांनी पवित्र आत्म्यान भरलोल्या मनशांनी ताका खामाण दिले
ताका ताचे भितर आसलेल्याक आज्ञा दिली आनी त्या ह्या कामाड आसलेल्या उतरान तो भायर सरून गेलो आनी ते दुनिया लागीं सारता हांव खंय आसा, हांव कोण, हांव कितें. आनी ताच्या उपरांत ताच्यांनी आनीक नशीब पारकुपाक जायना जालें. हाकाच लागून तो दोनी त्या चेडवाक आपल्या घरान दवरून साबार लोकांचें नशीब पारकितालो आनी लोकां लागीं पयशे घेतालो आनी तो गिरेस्त जालोलो. पूण आयज त्या चेडवा भितरलो नशीब पारकुपाचो स्पिरीट ऑफ डिविनेशन भायर सरता आनी पयशे कमावपाचे आनी ताचे लागीं जायनात. हें पळोवन तो एकदम रागापोरीत जाता आनी पावलूक आनी सिलासाक ह्या चेडवा वयलो ताणें ओतमो काडला देखून तांकां बोणकोणींत पावयता. जेन्ना मोगाच्या बाबा भयणानो जेजूच्या उतराक तुमी फाळो दिता तेन्ना आनी जेजूच्या नांवान खामाण करता तेन्ना गांवांत वाड्यांत शारांत तुमी उलयता तेन्ना कोण तुमकां जेजूक लागून फिरापीट दीत, बोणकोणींत घालीत, लुती मारीत, तुमचेर वायट उलयत, देवाचें उतर सांगता व्हड मुजुरी तुमकां रावता. देवाच्या राज्यांत तो तुमकां भितर काडटलो. ताच्या उतराक लागून तुमी बोणकोण सोशीत जाल्यार. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखूनच आमचे मोदेगात तोरेचे आमी आडसार कुड्ड्यो चाली रिती आमी खोरीत आयल्या. कांय कुड्ड्यो चाल्यो रिती तुमी बेसबरी जाणात. हालेलुया. Hallelujah. आनी तुमचे मदें लागीं आतां तुमी सांगचे नात म्हाका, पूण हांव जरी तुमकां गुप्ती जरी मेळत जाल्यार एकल्याक मेळत जाल्यार तुमी सांगतली ब्रदर ते घरांत ती अशें करतात, ती मिसाकूय येतात आनी ती तेंय बीन करतात. हालेलुया. Hallelujah. तुमच्यांनी दोगां दोनयांची सेवा करूंक जायना. आमी फकत एका सर पदवेदार जेजू क्रिस्ताची सेवा करूंक जाय. आमी दोगांक मानूंक जायना, एकल्याकूच आमी देव म्हूण मानूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तोरेचे आडसार आसात आनी जरी हे जाणटी आहा भावा भयणा लागीं विचारलें जाल्यार आडसार केन्ना सुरू जालो? जेन्ना आमी एक ल्हान भुरगें तुमचे कुटुंबान जल्मांत येता तेदना तो पयलो आडसार, ती पयली खोटी चाली रीत आमी करताले आनी अजून पर्यंत कांय क्रिस्तांव कॅथोलीक लोक करीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी तें भुरगें जाल्या उपरांत 6 वा 7व्या दिसाक कितें घडटा? तुमी जेन्ना ही जाणटी 60 वर्सांची 70 वर्सांची जी जाल्ली तेदना तुमचे आवय बापायन तुमी 7 दिसांक वा 6व्या दिसाक तुमचें कितें बोरली? उलयनाय. कितें बोल्लो तुमची? व्हडल्यान सांगय. कितें बोल्लोली? सोटी बोललेली. हालेलुया. Hallelujah. सैतानाक नागड करपाक भिरांत दिसता? ओ जाय तो? ओ जेजू जाय? देखून फादर तुका जेजू जाय ते थिंग जीव जोरयताय ती कांतरो म्हणून तुमकां. हालेलुया. Hallelujah. सांगो बाय, सांगो बाबा, समथींग लायक दॅट ब्रदर. वॉट इट इज? तुका जेजू जाय? ओ देंवचार जाय? वॉट इट इज? कितें सांगू? तुका जेजू जाय, देंवचार जाय, समथींग लायक दॅट. हालेलुया. Hallelujah. सोटी बरोवप आनी त्या दिसाक न्ही देर काणाकाय ना, देर उक्ती करूंक जायना, कोण येवचें जायना. कित्याकू? कितें जालें? आख्ख्या भिरांतीचें कितें कोत्ताय तुमी? वातावरण निर्माण कोत्ताय की ना? थंय तेश म्हटली. आतां आमी कोन्नाय पूण कोत्तालीं की ना? आनी कोण तरी शिबिरांत तूं एकलो पासून आसतलो की ना एसो करपाचो? हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आनी एक नाल फोडटाय. हालेलुया. Hallelujah. जेजून आमकां साल्वार करपाक पातकांतली नाल व्हडलो वा आपल्याची तोकली सगळी फापसून उडयली.
आमकां पातकांतली मनीस पातकान जल्मान येता ओय की ना. स्त्रोंद 51 5 वर सांगता आमी सगळीं कित्यान जल्माक येताय म्हणून पातकान जल्माक येताय. आमी पातकान जल्माक येताय. जे आदामान पातो घातालोलें आनी एवी वरवीं दोगांयचे वरवीं तें जाल्लें तें आतां आख्ख्या मनशाक कुळाक लागलां. आनी जो मनीस जल्माक येता तो पातकान जल्माक येता वय की ना. ते आदामाचें पातक संस्थीक चालू दवरलें जाल्यार ह्या पातकांतली मनशाक सुटका दिवपाक जेजू आतां ते नाल्ल ते नाल्ल आनी ते कोकोनट ट्रीज ते माड ते देवागे रोसना ओर तो देव. ते नाल्ल आहाय ते माड आहाय ते देवान रोसल्याय वो तो देव. आनी नाल्ल होण कितें जावपा आहा तरी पूण एसोलो लोकांक बावाडता. आतां मुखार सांगता एसो बावार्थ कोत्ताय ती कित्याक सांपडटलीं ती देव तर सांगतलें तुका. आतां देवा राग साळोयनाकाय देवाक तुमी चिडोयनाकाय. एक पाटेचो राग पेटोत जाल्यार तो म्हणटा हांव पेटोवन येतलो तुमचेर. प्रेज द लॉर्ड. हांव समजता ह्यो वस्तू तुमी सोडून दिल्याय म्हूण. आतां आजून पर्यंत 6 दीस उपरांत तुका सादे तूं कुडकास येत तो आयज सोटी न्हू बाय केली. आनी ती जाणटी आहाय ती मेतेसांव ते दिसाक मेतेसांव भोगोंक थिंगा ती मोगली येताय रोखडी. 7 दीस जाले मुगो केलें मुगो तुमी केलें. आनी पयलीं सारकी 6 ते म्हाका सुद्दां 60-70 वर्सां पयलीं. आनी त्या दिसाक मागीर आमी आनी तें कितें करप कोणागेर वचोन मोडवाडागेर वचोन ती हें हाडप कापड हाडप आनी न्हेसप. विचार तें कोडे. हालेलुया. आनी हें सगळें आमी करून आयल्या कुड्डेपण आमी करून आयल्या. आनी ह्यो वस्तू आमकां देवा बोगलेक येवपाचें कितें कोता हाडयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. कांय लोक आसा सक्कां उडी उठटाय आनी टीव्ही लायताय. न्यूज चोवपा न्हू कितें पार्लमेंटान कितें घडलां गोंयान कितें घडलां हो न्यूज चोवपा न्हू. थिंगा एक खास आनी आतां दुसरी कितें नेणां ती आतां जाण जातली आनी तुमी गोडे टीव्ही लायताल सकाळीं वचून तें लायनाका तें पातोक जातलें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक थिंगा स्टार तुजें कितें आनी स्टार तूं कितें उलयता तो न्यूज येता एक चॅनलाचेर. आनी तो सांगतालो तुगे स्टार कितें लियो, तुगे स्टार कितें स्कॉर्पियो, तुगे स्टार कितें लिब्रा. हे भाशेचे बी लोक आसाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कांय लोक आहाय तेंच्या हातींनी जायते भाशेन कितें आहाय मुदयो आहाय. आनी एक मुदयेचेर एक भाशेचें पर्ल आहा डायमंड आहा. हालेलुया. Hallelujah. दादल्यांक बरी खबर आहा ह्यो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी एक मुदयेचे एक भाशेचे डायमंड्स आहा. आनी उमकें डायमंड घायल्यार उमकी जाता तुका बरें. उमकी भाशेन गायल्यार आनी बरें जातलें. उमकी भाशेन गायल्यार तुका दुस्मान मोडटलो. उमकी भाशेन गायल्यार ती बायल तुजी बोली येतली. हालेलुया. Hallelujah. हॅलो ब्रदर केशें आहा. हांव लंडन सावन उलयतां. ओय कितें जालें कितें सांगतो ब्रदर मुगे बायल सोक्काड वयता आनी केन्ना राती वयता खंय वयता ना तेणी एक हातोर हाडला न्ही बेडा बांदून दवरला. हांवें सर हातोर हाडला आनी बेडा बांदून दवरला कित्याक कित्याक हो फातोर बांदल्या हूंय ते बाराबर जो दादलो दुसरो घोव न्हू तो बेडा बांदल्या हूंय तो येता. ताका लागून तो हूंय बेडा बांदिल्लो तेणी. तूं म्हटलें आज हांव केसो टॉक दिवपा येयल काय म्हूण. पूण ह्यो सगल्यो बऱ्यो खबरो आमी रोमन कॅथलीक लोक कोताय म्हळ्यार हांसोंक येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कांय जाण जीं कामां वयताय तीं आतां हें सांगिल्लें उपरांत तुमी दोळे घोडटले आनी तुमी तें कोनाका हें सगळें पिशेपण. हालेलुया. Hallelujah. कांय जाण जीं कामां वयताय तीं सकाळ फुडें जरी काळे मासोर जरी ते सायडीन पासार जालीं जाल्यार ती कामां वचनासतना घार वयताय. कित्याक काळे मासोर जरी गेले जाल्यार आयज दीस बरो वचपाना एक्सिडेंट जातलो. हालेलुया. Hallelujah. एशें कोन्न बी जाण जालो कोणू आहा
एशकून बी जाण जालो कोणू हा कोण नाही हालेलुया म्हूण थोड्या दिसांनी कार्नवाल येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कार्नवाल येता म्हणटकूच आमी मांड म्हणो आहा एक एक गांवांत हांव नको तुमगे गांवांत मांड आहा जाल्यार हिंगा मांड म्हणो आहाय आनी जे पयलीं कोण आहाय ते तो मांड बोगले येत म्हणटकूच तेंगे दोलकाश तेंगे धोल तेंगे वाजोवप आनी तेंगे ते सगळें वाजताय तितलें ते रेडी दवरताय ते दिसांनी आनी ते ते तिनूय दीस ते सारके तो मांड म्हूण बोगताय आनी नेशीं काजार जाताय तेंकां मांडार वताय आनी एक कूड अशें आसता आनी ते कुडां घालताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ह्यो वस्तू केन्ना आयकोनाय तुमी वो आयकलोल्यो आयकलो तुमी ह्यो वस्तू तुमचे मदीं घडटाय ह्यो वस्तू ह्यो सगल्यो वस्तूंक लागून श्राप कितें जाताय आमचेरी लोटान येयल्याय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोडें सांगता आनी मागीर देवा उतरां बोगलेक वयता आनी मागीर काबार करया हालेलुया फास्ट फास्ट वाचना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आदले तेंपार मरण जातालीं मरण कोणाकलो मोत्तालो कोणाक पांय मोत्ता आनी आदले तेंपार जी आतां 60-70 वर्सां जो लोक जाला वो जी 100 मरण गेलें आदले तेंपार भुरग्यांनो कोणूय जरी मरो जाल्यार न्हू एकलो सोऱ्याक कळस माथ्यार मान शिमतरीका वयतालो कित्याक आमगे पांय सोर पितालो देखून आमी ते दादले येयल्याय तितल्यांक कितें करपा जाय आतां आनी तो सोर दिले आमगे पांय खंय वयतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हे सगल्यो वस्तू ज्यो पुर्वजांनी केल्ल्योय तेंचे आजून पासून कोणें बोगसोणें मागलें ना तेका लागून कोण बेब्द जायत आसा घरांत प्रेज द लॉर्ड कोण वायट आसा पडत आहा कित्याक ह्या मोशेक सांगना आतां तुमकां काम येयलां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी काम येयलां तुमकां तेंचे पासत प्रॉक्सी ऑन द्या बिहाफ यू हॅव टू आस्क फॉरगिवनेस विथ गॉड म्हजो शेपाय म्हणजे 7वे पिळगेन हे भाशेन करताले प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. एक शेत जरी निवताय जाल्यार शेत कोणाचें निवो जाय नासलोलें तो उडील आहा तेणें पयलीं निवो जाय आनी मागीर तुमी निवप शेण जरी होडार काडूंक जाय आसलें तुमी काडप ना तेणें पयलीं काडप थोड्या जाण तांकां आस येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी मागीर मारवांक म्हूण जेवण दिवप कुण्णी बुडकुले सगळे हाडप आनी ती शेताचे धोडी तें व्हड आहा थिंगा सगळें जेवण रांदप आनी तो कोण शेतां वडील आहा गांवस वडील आहा तो जेवण वाडटा आनी ते सगळे मारांक तें जेवण दिता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हे सगळे श्राप लोटोन येयले तुमचेर आनी आमचेर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तूं जेन्ना मागणें कोत्ताय तेन्ना हें सगळें तुवें भक्षणें मागूंक जाय तांचे पासत कित्याक जायते जायते केरळा दुसऱ्या रितीरांनी हें शिकयलो आहा तूं आवय बापाय पासत पुर्वजां पासत तूं भक्षणें माग आनी तांकां तितली सुटका दी म्हूण प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तुमी म्हणटलीं तें नेणारपणान केलें म्हूण पूण हिंगा पवित्र पुस्तक सांगना तें नेणारपणान केलां हांव तेंकां बक्षितो म्हूण नेणारपणान जरी तेणें केलां आतां तूं तेंचे पासत मागणें कर आनी भक्षणें माग प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. मरणाक जरी तो मनीस सोर पितालो जाल्यार सोरवांटाय मागीर वर्सा एक पाटी मेल्ल्या म्हूण जेवणांनी घालताय आनी मेल्ल्या जेवण घालता तेन्ना कोणा आपयताय एक समज फॅमिली 25 वर्सां कोणाकलो भुरगें मेला जाल्यार वाड्यांक तूं एकल्या 25 वर्सां भुरगीं हाडटाय आनी बसयताय समज थिंग जाणटे माय मेलो म्हूण तूं एक 80 वर्सांची कोणा एकले जाणटेली हाडटाय आनी थिंग दोत्ताय आनी बसयताय कोण एक आंकवार मेलो म्हूण तूं कोण एक आंकवार चेडवो हाडटाय थिंग बसयताय आनी सगळीं जाणां जितेली तुगे मेलो थिंग आहाय ती आतां आनी ती जी आपयली ती घोस्तान आनी मोगान येयलें कित्याक हें जेवण जाले उपरांत तो चेडो आहा ताका एक शर्टा पीस मेळटलो ते चेडो आहा ताका एक ड्रेसा पीस मेळटलो आनी कोणाक आनी कितें मेळटलो आनी ताका कांय खबर ना आपल्याक मेल्ल्या पासत बसयलें म्हूण हिंगा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. थँक यू जीजस Thank you, Jesus. हें चलता बी आजून पर्यंत चलता ह्यो वस्तू चलताय काय म्हणटा हांव हिंगा चलताय कोणूय तरी तुमगे गांवांत असो केलोलो दिसती बी पडटा तुमकां तेज पासत मागया आमी आयज रातीर प्रेज द लॉर्ड
Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. कोणे एक नये मोटर गेल म्हणतो नये बस गेल म्हणतो ते बसी हाटल्यान एक सुत्याशी बांदताय आणि त्या सुता कित बांदताय कित बांदताय ग्रीन चिलीज न्हू जिथे मिसांग बांदता आनी एक लिंबू बांदताय न्हू कित करूंक तो लिंबू आनी जिथे मिसांग बांदील जाल्यार कितें तेजेर कितें देंवसार ओ तें वायट जावपाचें आहा तें कुशीन काडपाक हें पवित्र पुस्तकान मिरसांग आनी एक लिंबू बांद म्हणून खंय बरयलो आहा हेसो वस्तूंनी तुमकां जरी विस्वास आनी भावार्थ आहा जाल्यार हे वस्तू आयज तुमी पयस करूंक जायो कित्याक स्क्रिप्चर वाचूंक वयता कितें देंवन येतलें तें सांगता पूण ह्यो थोड्यो गोती तुमच्या मनान हाडटा आनी त्यो गोती तुमी केल्याय जाल्यार तुज्या पुर्वजान केले जाल्यार तूं सांगलो तेणें आयकोन आस जाल्यार हांवें तुवें तें बोगसोणें मागोंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पयलीं तेंपार आमी ल्हान आसतना गांवांत आंसवेल येतालीं आंसवेल म्हणून आयकलां व्हडले लोयेचें आनी तें आंसवेल तेगे थिंगसून आमगे येतो काय आमचे वयताय कित्याकू तो एकलो मनीस आंसवेला घेवन येता तो तेका एक तावीज आहा आनी तो त्या आंसवेला अशें करून नाका कोता तें फूक मारता आनी मागीर तें तुका बांदून दिता त्या तुगे सगळें वायट आहा तें वयतलें खंय तेणें फूक केलें जाल्यार तें आंसवेलान नाका दवरलें जाल्यार तें सगळें कुशीन सोदता हालेलुया Hallelujah. आसाय तुमी पूण जीं कोण व्हडले आहाय ती लायक न्हू 50 बी जालो आहाय तें केलो आहाय हें सोलें पयलें येस न्हू आतां भुरग्यां केलें ना तुमी पूण जीं कोण जाणटीं आतां 50 क्रॉस जालो आहाय न्हू ती हितूंतल्यान पासार जालो आहाय आनी तुमच्या मायन तुमी बांदलो आहा तें हें केलो आहा तुमकां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. केसो भावार्थ तोचोय आनी हे भावार्थाक लागून आतां खरें जितें उतर खावपा जायना कित्याक तें आजून पासून तेजो किडो तेजी पाळ तेजी गोस्त भितर भरलो आहा प्रेज द लॉर्ड Praise the हालेलुया Hallelujah. आनी जायत्यो वस्तू आसल्यो सांगपाच्यो कोण थिंगा मडगांव अशी आतां बस न्हय आतां एकामेकाक लॉस दिसता घोडे खंय कुशी वचोन तें काम कोताय मागीर त्या मडगांव गार्डनाचेर एक मनीस आहा धाकलें पांजरी घेवन आनी त्या पांजऱ्यांत एक कीर आहा पॅरट आहा आनी तो पॅरटा बोले काडे अशें आनी तो कोण वयता आनी हात दाखयता तुगे हाता शीर केशें आहाय एशें आहाय तेशें आहाय हे शीर आहल्यार तुका लाक येतलें तें शीर आहल्यार आनी कितें जातलें आनी तो मागीर कीर आहा तो ती काड काडटा कीर कोण कितें करता काड काडटा कीर तो ती काड काडटा तो वाचिता आनी तो सांगता हें नशीब तुजें किरान काडलां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. एसो कोणू आसाय जाल्यार एसो बाबार्थ आहाय जाल्यार हें सगलें आचार जावन आसा खोट्यो सोक्त्यो हेजे बारोबर तुजे बारोबर भितर सरतल्यो म्हूण तूं मात्र जाण जाव प्रेज द लॉर्ड Praise the तें Lord. चालतें दिसतलें पूण हें सगलें सैतानांगे गेम आमचें जिवीत हें कुरपेचें इबाड करपाचें हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. थोड्या हाय सान मारया रातीची पूण भायर उडय नाका कोयर भायर उडय नाका घराक राती कितें करपाची सान्न मार पूण कोयर कितें करूं नाका भायर उडोवपा जायना तें राती कसो कोयर भायर उडोवपा जायना एसो आडसारांची एसो तकले मनशां हाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जापको मेकअप कोतालें आरशा मुखार आनी जाय तेंप जालो तो आरसो वयर लायलोलो आनी फाटल्यान फिड्या लायलो तो तेजें सूत आहा तें मुसता चड तेंपाचें तें जालें हुस्कोत जालें आनी तूं अशें करून मेकअप कोत्ता डापकून तो आरसो कितें जाता आरसो सकल पडनाका मांगे बाय कितें जालें तूं इस्कुला वयता तूं वचपा कॉलेजी वचून भायर सरलें कामां वचून कितें जालें आरसो पडलो मुगे माय आरसो पडल्यार कित्याक बोवाळ मारपा जाय हितू कित्याक भिवपा जाय कित्याक आरसो पडल्यार दीस बरो आसना एसो कोण आहाय जाल्यार हें गाडये पोण आनी हितूंतल्यान तुका वायट घडोवंक शकता जरी तर तें मानीस जाल्यार कित्याक देवाच्यान ह्यो वस्तूंचेर तूं विस्वास करत जाल्यार तेज्या रोगतान तुका साल्वार करूंक जायना जेजून रगत वारोयलें जेजून जीव दिलो जेजून सगलें केलें आमचे पासत पूण हें सगलें तुजें दल्लो आहा तूं तेका मानता ओ एका मानता जाल्यार प्रेज द लॉर्ड
Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. लिस्ट जायतें व्हडलें आहा आनी वाचना आतां मातशें देवाच्या उतरां बगले वयता कित्याक आदीं कोण मरना आनी तीं गेलें जाल्यार मागीर पोत्तून तीं घार येतालीं आनी शेणाक उदक करतालीं आनी तें अशें करून तकले वयल्यान शिवरायतालीं. प्रेज द लॉर्ड. आनी तें शेणां उदक अशें करून तकले वयल्यान गायले उपरांत वाळ्ळे उपरांत ती चिंतालीं आपूण निवळ जालें म्हणून. तो कुर्साचेर मेला आनी रगत वारोयलां जेजून हें शेणां जरी उदक निवळ जालें जाल्यार तेका आनी एक संवसारांत तें रगत वारोवपाक गरज आसलेली. हालेलुया. आज पासून जी कोण मरना गेलें आनी शेणां जरी उदक तशें करून शितोळ मारता जाल्यार तें कोण नाकाय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आदली तेंपार जेन्ना सकाळी जरी कोणूय अशें करून उठोन बी वयतालो न्हू आनी 3 रस्ते अशें करून क्रॉस जाताय न्हू. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आदल्या तेंपार सकाळी जवळ कामां वयतालो न्ही आनी ते 3 रस्ते अशें करून फुरीस जाता न्हू तेन्ना ते कितें दिसतें पडटा तुमकां त्या फुरसा कडेन त्या रस्त्याचेर कितें दिसतें पडटालें. कित्याक ती सकाळी वाण काडटाय पियाव अशीं फोली अशीं मीठ अशें कितें घेताय आनी 3 रस्त्याचे फुरीस जाताय थिंग व्हरोन तें उडोवप. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ताका पाशेर म्हणटाय. ह्यो वस्तू सगल्यो हितूंतल्यान पासार जाली आनी त्यो आतां ह्यो वस्तूंचें बोक्षण मागूंक जाय आजून पर्यंत जें मागलो ना तेणें. प्रेज गॉड. हालेलुया. जायत्यो वस्तू सांगपाच्यो त्यो तुमकां हांसोंक येताय पूण त्यो आमकां बांदून घालताय कित्याक आमी त्यो वस्तूंचेर कितें दवरला विश्वास दवरला. प्रेज गॉड. हालेलुया. Hallelujah. आतां आमी वयता डायरेक्टली आनी या आमी आतां मार्कूच्या शुभवर्तमान वचता आनी 10 वेस्परांनी वच आनी 30 आनी 8 वळींनी वाचूंक सुरवात कर. मार्कूचें शुभवर्तमान 10 वेस्पर 46 वळींनी वच. मार्कूचें शुभवर्तमान 10 वेस्पर 46 वळींनी सुरवात कर. ते जेरिकेक पावले आनी जेजू आपल्या शिसांक घेवन आनी लोकांच्या व्हड जम्या बराबर जेरिकेक तावन भायर सरतालो तेन्ना बार्तिमेव म्हणगे तिमेवाचो पूत म्हणलोलो एक कुड्डो रस्त्याचे देगेर बिकेक बसून आसलो. नाजारेतकार जेजू तेवशिल्ल्यान वेता म्हूण आयकतच तो अशी पोप मारूंक लागलो. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूट कोर. सबार जाणांनी ताका बोबाट केली आनी अगोरा म्हूण सांगलें पूण तो अदीक व्हडल्यान बोब मारीत रावलो. दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूट कोर. जेजू थांबलो. ताणें तांकां म्हणलें ताका हांगा आपयात. तांणी त्या कुड्ड्याक आपयलो आनी ताका सांगलें धीर धर उठ तो तुका आपयता. आपलो जुबो सांडून आनी उडून तो जेजू चडशे आयलो. तेन्ना जेजून म्हणलें हांवें तुका कितें केल्लें जाय. कुड्ड्यान ताका असो जबाब दिलो राबोणी म्हणजे गुरुजी म्हाका नव्यान नदर येशी कोर. जेजून ताका म्हणलें वच तुज्या भावातान तुका बरो केला. आनी रोखडीच ताका नदर आयली आनी जेजू वेतालो ते वाटेन तो ताचे फाटल्यान गेलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेरिको शारांत एक रस्त्याचे दोळेक एक कुड्डो बसून आसा. ताचें नांव बार्तिमेव. ताका सोयंबाच्या दोळ्यांनी दिसतीक पडना. जेन्ना कोणूय मनीस एक कुड्डो आसता ताका विजन ना आनी ताका घोडे जायतीं कारणां आसतलीं. ह्या दोळ्यांचें रेटिना घोडीक पिड्यार जालां, इन्फेक्शन जालां, एक्सिडेंट जाला आनी असो जायत्या कारणांक लागून ताका दोळ्यांची विस्त ना. आनी जो मनीस दोळ्यांची विस्त ना ताका आख्खो संवसार ओ लागीं पयस कांयच दिसना. ताका रंग दिसती पडना. काळो धवो गोरो कांयच ताका दिसती पडना. एका कुड्ड्या मनशाक दुसऱ्यांचो आदार जाय पडटा. दुसऱ्यांचो सहारा, दुसऱ्यांचो आदार घेवन हो कुड्डो मनीस चलता. एके बडयेचो आदार घेवन एक कुड्डो मनीस चलता. जाका सोयंबीक दोळ्यांची नदर ना ताच्यांनी कांय पळोवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पूण हांगासर पवित्र पुस्तक 2 भाशेचें कुड्डेपण सांगता. एक आसा सोयंबीक कुड्डेपण आनी एक आसा आत्मीक कुड्डेपण. प्रेज द लॉर्ड.
सोयंबीक कुड्डेपण म्हणल्यार सोयंबाच्या दोळ्यांनी तुका दिसतीक पडना. आत्मीक कुड्डेपण म्हणल्यार तुज्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी तुका दिसतीक पडना. आतांच हांवें उलयल्यात त्यो सगळ्यो वस्तू काळे माजोर, जेवण वाडप, सोरो दिवप आनी गाडयांगेर वचप. कोणूय मरत जाल्यार आदल्या काळार तो भुरगो तरणाटो एक्सिडेंट जावन मेला जाल्यार रोखडीच गाडयांगेर वयताली आनी तो कितें करून मेला त्या गाडयाक घरा लागीं हाडून बसयताली आनी त्या गाडयाचेर तो मेळो आत्मो येतालो आनी तो वो वो करून थंय भाशेन उलयता, हांव आसा रे बाबा, म्हाका ताणें मारला रे बाबा, जिवेशी मारला रे बाबा, हांव तुमचे लागीं आसा रे बाबा. हे भाशेन हो गाडी झांकतालो आनी सगळो शेजारचो सामारचो शिरी दायरी येताली आनी गाडी कितें उलयता तें ती आयकताली. कित्याक गाडी तो मुणूय कशें घेतालो आनी थंयसर तो तांदूळ दवरतालो आनी ते तांदूळ करून ते तांदूळ हे वटेन ते वटेन हालयतालो आनी तेन्ना ताचेर एक भार येतालो आनी तो भार येयलो उपरांत तो मनीस कसो उलयता जावन तो मेल्ल्याचे ताचो आत्मो आयिल्ल्या भाशेन तो उलयतालो आनी म्हणटालो, ताणी म्हाका जिवेशी मारला, ताणें म्हाका मारला, एक्सिडेंट केला. आनी सगळीं समजतालीं की ती आमचेर वायट आसा, ताणी ती आमकां झगडटात, ताणी ताका कितें तरी केलां आनी एक्सिडेंट करून ताका मारला. हें आमचें मन जातालें आनी असलें खुड्डेपणाचो संवसार आमचे भितर सरलेलो आसा. प्रेज द लॉर्ड. आयज पासून लोक गांवांत आसा, ताची सर्वीस जायना, तो एग्जामीक फेल जाता, तो पोत्तून दुयेंत जाता, त्या चेडवाची सोयरीक जायना आनी ती म्हणटात ताणें कितें तरी करून घातलां आसतलें. ती गाडयांगेर वयतात, ती अशें करतात, ती ते भाशेन करतात आनी ताणेंच तशें केलां देखून आमच्या घरांत बरें जायना. तुजो विश्वास आनी बावार्थ ती गाडयेपण करतात, पूण तूं तें स्वप्नांताय देखून तुका तें लागू जाता. ती गाडयेपण करूं आनी ती आनी कोणाचेरूच वचूं, पूण जेजूचेर विश्वास कर, ताच्या रोगताचेर विश्वास कर, ताच्या पवित्र आत्म्याचेर विश्वास कर आनी ताचें गाडयेपण तुका कधीच लागू जावचें ना. कित्याक देवाचें उतर सांगता, तुजे भितर आसा तो पवित्र आत्मो भोव व्हडतो जावन आसा, भोव पावरफूल जावन आसा. संवसारांत आसलेल्या खंयच्याय मेळ्या आत्म्यान ताका हारावंक आनी मारूंक जायना, तसलो आत्मो तुजे भितर दिल्लो आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आयज पासून हे घोडयेक जी हांगासर हे रितीन भाग घेतात तांच्या मनांनी असले विचार आयल्यात जाल्यार म्हाका सर्वीस जायना, ताणें आडावन दवरल्या म्हूण जी चिंतात, तांणी हो स्क्रिप्चर म्हणचो म्हजे भितर आसा तो भोव व्हडतो जावन आसा म्हूण. म्हजे भितर आसा तो भोव व्हडतो जावन आसा म्हूण. ऑल ऑफ यू से दॅट. म्हजे भितर आसा तो भोव व्हडतो जावन आसा. तो भोव व्हडतो जावन आसा. संवसारांत आसलेल्या मेळ्या आत्म्या परस तो भोव व्हडतो जावन आसा. पवित्र आत्मो भोव व्हडतो जावन आसा. पवित्र आत्मो देव जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. तांच्या गाडयापणांनी आनी तांच्या वायटांनी तुका मारून उडोवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांव जेन्ना 25 वर्सांचो आसलो तेन्ना आख्खे गोंयभर रितीराम दिवंक वयतालो. एक कुटुंब म्हाका इतलें लागीं येयलें, इतू लागीं येयलें आनी ती जाली सारकी एक म्हजी खासकी कुटुंब जाली. आनी ती म्हाका सांगताली, इतलीं वर्सां जालीं आमच्यांनी, म्हजो पूत बेडाचेर आसा, म्हजो घोव दुयेंत आसा, ह्या पुताक सरीस ना. सकाळीं जेन्ना आमी उठ्ठा तेन्ना आमच्या आख्ख्या देरांत, आमच्या आंगणांत, आमच्या रस्त्यार बोकड्याचें आख्खेंच रगत ओतयतात. कोण ओतयता तें आमकां खबर ना, पूण आख्खोच बोकडो कातरून ताची तकली पासून आमच्या देरांत ते शोरून उडयतात. आनी तें चिंतून आनी तें भियोवन आनी तो बोकड्याचो मान पळोवन म्हजो पूत बेडार आसा इतलीं वर्सां, म्हजो घोव दुयेंत आसा, ताच्या दोळ्यांची विस्त गेल्या. हालेलुया. हांव तें ताका सांगूंक वचोंक ना थंयसर. हो बोकडो खातात, रगत उडयतात, शी आवय एकदम भिरांतेचें, कसलीं तीं मनशां. हांवें सांगलें, जेन्ना जें रगत खुर्सारतान वार वयलां आनी जेजून ज्या रोगतान म्हाका तुका विकतो घेतला, तें रगत तुज्या कुटुंबांत, तुज्या आंगणांत, तुज्या घरांत सोर भोंवतणी घे. त्या रोगता बोगल्याक खंयच्याय सैतानान येवंक जायना.
थाळयांची बॅटरी जाताले रे कोणाकडे मारपाकू. ओय जाताली रे त्या देवाक महिमा दिवक जाताली तुझ्या न्हू. हालेलुया. हालेलुया. दीस रात या घरांत मागणी करूंक आमी सुरवात केली. हांव तेन्ना पयस कामाक वयतालो, रातचो 9 हांव थिंगा येतालो आनी सकाळचे 4 वरां पासून आमी त्या घरांत हे भाशेन 6 म्हयने मागणें केलें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना 6 म्हयने त्या घरांत मागणें केल्या उपरांत जो बेडार आसलो तो आसा तस्सो उबो जाता तो भुरगो. जेजू क्रिस्ताच्या रोगताची पदवी तांकां शिकयली. हें रगत कितलें मोलाचें तें शिकयलें. एक एक थेंबो म्हजी भयणानो जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आसलो तेन्ना ताका जेसिमानीच्या मोळ्यान धरून फोडयताले तेन्ना ताची रोगतां पडटालीं. आनी कालवारी पर्यंत खुर्सार भालो मारून ताची कूड फापसता तेन्ना पर्यंत त्या रोगताचे शिवर पडटाले. ते पवित्र आत्म्यान आयज परी स्वर्गीच्या राज्यान मुजी आनी तुजे पासत साठून दवरले आसा. थंयसर पवित्र आत्म्यान ते कलेक्ट केला रगत. देखून जितले फावटी हे भुरगे तुज्या रोगतान जें गीत गायता तेन्ना पवित्र आत्मो हें रगत हाडटा आमकां जेजू क्रिस्ताचें. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देवाची पर्ज गाडेपणाक भियेचे ना. देवाची पर्ज आडसारांक भियेचे ना. देवाची पर्ज शैतानाच्यो प्रेरणाक आनी मांडण्याक भियेचे ना. कित्याक देवान एक प्लान दिलो. इतलो संवसाराचो मोग केलो. बापान इतलो मोग केलो आपल्या एकल्या मोगाच्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो. जे शैतानान नाश केला तें परतून मनशाक दिवपाक संवसारान धाडलो. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून आत्मीक कुड्डेपणांतली भायर सरूया. आत्मीक कुड्डेपण आमकां देवा सोरशी येवपाचें आडायता. आत्मीक कुड्डेपण मनांत रिंगोन आसा. आमचे तोकलेन तें बरोवन आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देवाच्या उतराची समजणी ना ताका आत्मीक कुड्डेपण आयिल्लें आसा. हालेलुया. हालेलुया. भाव वाचता कोरिंथकारांक बरोवन चीट 2 कोरिंथकारांक बरोवन चीट 4:4 वाचता. हें कुड्डेपण कित्याक आसा मनशाक तें वाचता. 2 कोरिंथकारांक बरोवन चीट 4:4 वाच. हालेलुया. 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 म्हाका नाका तुमी रातची हांगासर बिश्टी बसलोली आनी बिश्टी आयिल्ली, पूण तुमची सुटका जाल्ली जाय. जशें जशें देवाचें उतर तुका समजता तशें तशें तुजी आनी तुज्या कुटुंबाची सुटका जाता. जशें देवाचें उतर तुका समजता तशें तुज्या जिविताचे भाग सुट्टात, हात वयर सरतात, पांय हालतात आनी सगळो तूं मेकळो जाता. जेजू 2000 वर्सां आदीं खुर्सार मेलो हाचो अर्थ तुका सुटका जाली अशी न्हय. ही सुटका तुवें आतां जडून घेवंक जाय. ताचें उतर शिकून आयकून आनी तुज्या काळजांत तें साठून दवरूंक. हालेलुया. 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 आयचे राती कोणाचे पूण कुटुंबान सुटका जावं इतल्या लोकांच्या मागण्या वरवीं. इतलो लोक देवाचें उतर आयकता, बाबा हाडटाना आयकता, जेजूचेर विश्वास तुमी ठेवतात, देखून तुमची सुटका जावं ह्या वेळार. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हो वेळ मोलाचो कसो दिसता आतां तुमकां? फायद्या दिसता हो वेळू? ओ एक फकाणाचो कसो दिसता? पयलें तुमकां हांवें त्यो सांगल्यो फकाणाच्यो कश्यो वस्तू, पूण त्यो वस्तू कुड्डेपणान आनी देवाक आडायतात त्यो. हालेलुया. हालेलुया. भाव वाचता तें आयक. बरे भशेन कोरिंथकारांक बरयलां तें वाचता तें आयक. म्हणजे क्रिस्त खरेपणीन देवाचो उपकार तोरी ताच्या मोहिमे बरीत शुभ वर्तमानाचो पोरजोड ओन भावार्थ्यांक फांकोना जावं ह्या युगाच्या देवान तांची मनां कुड्डी केल्यान आमी आमकां परगट करिना, पूण जेजू क्रिस्ताक आमी परगट करता. तो सोमी म्हूण आनी आमी हालेलुया. भावान वाचलां 2 कोरिंथकारांक 4:4. ह्या युगाच्या देवान तुमची मनां कुड्डी करून दवरल्यात. ह्या काळाच्या देवान, ह्या युगाच्या देवान तुमची मनां कुड्डी करून दवरल्यात.
ह्या युगाचो देव बागेंत पावलो म्हणटा सैतान तो देव जाला ह्या युगाचो, ह्या काळाचो, ह्या दिसाचो, फाल्यांचो, पोरचो देव जावन पडला, सैतान जावन पडला. आतां ह्या युगाचो देव सैतानाक कित्याक म्हणला तो देव म्हूण? कित्याक ह्या युगाची पिणका ह्या युगांचो वो लोक फकत तांच्या मनांत, तांचे तकलेंत, तांच्या बेळशांत देवाच्या उतराची समजणी ना, पूण संवसाराच्या उतराची समजणी आसा. देखून तुमचो देव सैतान जावंक पावला, कित्याक ताची खबर तुमचे भितर चड आसा देखून बागेंत पावलो अशें म्हणटा. हालेलुया. हालेलुया. हांव कितें उलयतां तुमचे बगलेकू, हांव कितें सांगता तुमकां, वो हांव बेजार कोत तुमकां. इतले रात जाल्या हांव तिडो काडटा तुमकां. ह्या युगाच्या देवान कितें ह्या काळाच्या देवान तुमची मनां कुड्डी करून दवरल्यान. देवाच्या उतराक तो तुमकां दोळे उक्ते करूंक दिना, तुमचें मन उक्तें करूंक दिना. कित्याक बायबल दिसती पडल्यारूच कांय जाणांक बेजार येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कितल्यो घडण्यो कितल्यो सऱ्या मुजांनी तुमकां सांगोंक जाताल्यो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. 10 वर्सां वा 15 वर्सां पयलो एका कुटुंबान मागणी करूंक पयलो. प्रेज द लॉर्ड. बरे भशेन आयकाय. हालेलुया. Hallelujah. वो भाव यांचे सारको यांग तो खूब मानतालो म्हाका, एकदम मानतालो म्हाका. आनी येयलो तो म्हाका सांगपाक, हांव पण दुयेंत आहा म्हूण सांगपा आयलो. हांवें सांगलें डोंट वरी, तूं कितलोय दुयेंत आसूं, सगली पिडा खुर्सार खिळायल्या, हें सत हांव तुका सांगता म्हज्या भावा. आनी तें सांगल्या उपरांत हांव पोटा डिवायन रिट्रीट सेंटरान गेलो. हांव डिवायन रिट्रीटांक सेंटरांक आसलो तेन्ना हांव न्हिदलोलो रातचो. हांव न्हिदलो आसतनाच हांव घरान आहा असो म्हज्या, आनी घरांत एक मोटोर येता देरांत, आनी हांव सकाळच देर ओपन करतां. आनी तो म्हाका त्या मोटरान दिश्टी पडटा. आनी हांव देर ओपन करता तशें तेगेले काराचें देर ओपन जाता. आनी तो म्हाका सांगता, ते म्हाका मागताय, ते म्हाका जिवेशी मागताय. तूं मागणें करून गेलोलो, सगळें तुवें केलोलें, हांव ते घोटायेन आसलोलो, हांवें विस्वास दवरलोलो, पूण ते म्हाका जिवेशी मागताय. तूं बेगीन यो म्हाका साल्वार करपाक. तेच सकाळीं हांवें मागीर फोन केलो, अशें जालें. ते मोटर येयल्लें घरा, तो मनीस येयल्लो घरा, ते कोण घेवन येयल्लें ना पुता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव रिट्रीट करून 8 दिसांची हांव घरा येयलो. घरा येयलो उपरांत हांव त्या मनशाक विजीट करपाक गेलो. हालेलुया. आनी तो 35 आसलो, यंग मनीस तो आसलो. एक तरेची पिडास जाल्ली तेका, पूण जायतो प्रेयर केलो उपरांत हॅप्पी जातालो. हालेलुया. Hallelujah. ते उपरांत ताका चड जाल म्हूण तेका हॉस्पिटलान वयलो. हॉस्पिटलान वयले उपरांत तो म्हाका फोनार फोन करता, तूं यो मातशें हॉस्पिटलान यो. हांवें परमिशन गेलें, हांव हॉस्पिटलान गेलो. आनी त्या रुमान सगल्यांक भायर घालता तो, आनी म्हाकाच सांगता आपल्याक कितें जालें तें. हांवें सांगलें तरी आसतना आमी भियेना, आमचो जिवन जेजू आहा. आनी देवाच्या उतर उलयत रावलो. आनी त्या उपरांत ताका GMC वयलो, सगळी खबर जाली. हांव जेन्ना GMC सावन येतालो, तेगे घर ते वाटेर आशिल्लें मारगांव. एक 5-6 जाण लोक रावले, आनी ते एक मोटरसायकल दवरताय आनी जाताय. तेक कितें जालें तें सगळी तुका खबर आहा, तूं आमकां सांग. हांवें सांगलें तेक कितें जालां तें डॉक्टराक व्हरोन विचार. तेणें जरी म्हाका सांगलें जाल्यार मुगे कायदो ना तुका सांगपाचो. प्रेज द लॉर्ड. तूं वचांनी डॉक्टराक विचार. तूं भाव मोरे ते गेलो, डॉक्टराक विचार तुगे भावाक कितें जालें तें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी तेणें जायतें ट्राय केलें, पूण कोणाच्यान हात लावंक जालें ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. त्या उपरांत GMCन त्या मनशाक घरा धाडटात. तो येता आनी पोत्तून तेजे भाशेन रातीन सोपन पडटा, दिसता आनी सांगता म्हाका तेजी वेशी मागतात. हांव दुसरे दिसा पोत्तून गेलो, तेणें म्हाका एटॅक केल्लें. तरी आसतना हांव गेलो, हांव प्रेयर करतालो. हांव हात दोन अशें करून प्रेयर करतालो. आनी तो म्हाका खूब मानतालो. म्हणटकच तो पोतून पूण ताका वेंग मारूंक जाय, म्हाका हात लावपाक जाय. हांव जेन्ना ताका हात लायता, पवित्र आत्मा सांगता
ताका सांकड्यांनी बांदून घातला. तूं पळय ताचे भितर शर्टाचे बटन काडले आनी पळय. जेन्ना शर्टाचे बटन काडले तेजे त्या रुमांत आख्खोच ताका बांदलोलो आसा. कितें कितें ताचे कुडके अशे बांदल्यात, काळी मोतरां आनी सुतां आनी आख्खोच ताका बांदून घातला. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. व्हडल्यान म्हणलें हें कोणें केलां, हें कोणें केलां ताका, तूं सांबाळचो कोणें केलां तें ताका. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक तो इनोसेंट जावन आसा पूण तुमी ताका हें सगळें बांदून घातलां. आनी तें म्हणलें हांव नेट्टान येयलो. तो मनीस मोटोर घेवन म्हजें फाट इतू फास्ट येयलो आनी म्हाका तेणें वाटेर दवरलो. पूण हे पाटीक मारपाक न्हू, पूण हे पाटीक बोक्सोणें मागपाक. प्रेज द लॉर्ड. आनी तेणें म्हाका सांगलें काल रातीर हम कोण एक मुसलमानाक हाडलो. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमी बोकडो कातून हें सगळें केलां तेचे कुडीक. कित्याक ताणें सांगलां बोकड्या वयलो जीव तेजेर घालता म्हूण. आनी नेक्स्ट डे तो सोंपलो आनी ताका सांगलें तूं आयज वच आनी कुमसार जाव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. तुमी असली भावार्थाची न्हय म्हूण हांव जाणा. तुमी एका खऱ्या भावार्थाची मनशां जावन आसात. प्रेज गॉड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हांव पोत्तून सांगता असले तुमचे भितर कुड्डेपण आसा, जें आत्मीक कुड्डेपण येयलां तातूंतली तुमी भायर सरात. ह्या आत्मीक कुड्डेपण घेवन तुमच्यांनी जेजूक वळखोंक जायना. इट्स कॉल्ड अ स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस. स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस टेक्स यू अवे फ्रॉम गॉड. इट डजंट अलाव यू टू कम टू एक्सपिरियन्स गॉड हू गॉड इज. बिकॉज स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस इज व्हेरी व्हेरी डेंजरस. तें तुका देवाक वळखोंक दिना. तें देव कोण ता तुका शिकयना. पोत्तून देवा सरशीं तुका पयस व्हरता. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना भाग्यवंत पावलो. हालेलुया. जो आमकां धर्म जाणट्या इतिहासान 9 वेस्वरान मेळटा तो पयलो आत्मीक कुड्डेपण नासलोलो. भाग्यवंत पावलो आत्मीक कुड्डेपण नासलोलो. जेन्ना भाग्यवंत पावलो आत्मीक कुड्डेपण नासलोलो तेन्ना तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो आनी जिवेशी मारतालो. प्रेज द लॉर्ड. एक दीस तो क्रिस्तांवांक पिडापीड दिवंक दमास्काचे वाटेर चलतालो तेन्ना आवचितूस एक जोगलावणे मारता आनी तो खाला पडटा आनी ताच्या दोळ्यांची विस्त वयता, नदर वयता आनी तो कुड्डो जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तेन्ना देव ताका सांगता उमकोच एक मनीस तो सांगता तूं एक आवाज आयकोंक येता तूं म्हाका कित्याक पिडापीड दिता. तेन्ना पावलू विचारता हांव तुका पिडापीड दिता तूं कोण. तो सांगता हांव जेजू. जे मनशांक तूं पिडापीड दिता त्या मनशां भितर ती क्रिस्तांव जावन आसात. ती क्रिस्ताक नेसल्यांत. तांचे भितर हांव जी येता. ती मांस खातात, रगत पियेतात. म्हजें मांस तांचे भितर आयलां, म्हजें रगत तांचे भितर आयलां, म्हजो आत्मो तांचे भितर आसा आनी हांकांच तूं पिडापीड दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तेन्ना ताचें नवसोरणी जाता, ताचें जिवीत बदलता आनी तो अनानियस म्हणटा ताच्या घरा लागीं वयता. तो ताचेर मागणें करता आनी ताची दोळ्यांची नदर परतून येता आनी त्या दिसाक ताचें आत्मीक कुड्डेपण कुशीन सरता आनी तो एक खोटेकान जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार जाता. जांचे भितर आत्मीक कुड्डेपण ना ती जावन आसा जेजू क्रिस्ताची पाटलावदारां. जांचे भितर मातशे पासून आत्मीक कुड्डेपण आसा तांच्यांनी जेजू क्रिस्ताचें पाटलावदार जावंक जायनात. तांच्यांनी उठोवंक जायना. ती फकत आपल्याचें चिंतात, आपल्याचेच घोराब्याचें चिंतात, आपल्या पासत ती मागोंक येतात. हालेलुया. मिसाक येताना तुमी कितलीं म्हणून हांगासर आत्मीक कुड्डेपणां करतात. कुमयांव घेवन हांगासर वयता आसतना कितलीं तुमी कुड्डेपणां करतात. सगळ्यान व्हडतो देव जावन आसा जेजू क्रिस्त जावन आसा ताचे भायर इगोर्जेन पासून कांयच तुमच्यांनी करूंक जायना. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना तूं कुमयांव घेवन वयता आसतना हे इगोर्जेंत व्हडल्यो मुर्त्यो नात, व्हडलीं पानयालां नात. आमच्या इगोर्जांनी व्हडल्यो मुर्ती व्हडलीं पानयालां आसात. जेन्ना आमी मुखार वयता थंयसर कुमयांव घेवंक आनी जेन्ना लायनीन येतना सायडीच्यान जायतीं पायनेलां मेळटात. आतां स्वर्ग आनी संवसार आसा दोनी तुज्या काळजान आसा तेन्ना तें पायनेल आनी तें कितें रे तुका. पूण तुमी 10 पायनेल आसल्यार 10 मुर्ती आसल्यार आतां जेजू काळजान घेवन त्या पायनेलांकूय तुमी विजीट करीत भोंवतात. हें एक तरेचें कुड्डेपण जावन आसा. शिमितेरीन तुमी वयता तेन्ना तुमी कशीं त्या शिमितेरीन वागता तें भरपूर पळोवन घेवंक जाय थिंगासर. हालेलुया. Hallelujah. जायती शिमितेरीन तुमी तुमची कुड्डेपणां दिसून येतात थंयसर.
जायत्यो नाका जाल्ल्यो वस्तू थंयसर करतात. कांय जेन्ना म्हयन्याचे मीस येता, वर्साचे मीस येता, तेन्ना कांय बायलो थिंगा इगोर्जें ते आजवेन दवरलें आसा, थंयसर आपलो बेगीन लेस बुडयतात. जो तुमी तोंड पुसला, कितें पुसला, तो लेस थंयसर बुडयतात आनी ते आजम्यांत व्हरतात आनी त्या व्हडाचेर आख्खो शितोड मारतात त्या आजम्यांताचो. दिसता कितें तुज्या आजम्यांतान तो आतां व्हड नितोड जातलो म्हूण, जाल्यार पाद्री कित्याक करूंक जाय तुवें? प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हांवें सांगिल्लें उपरांत आयज चतराय दोतली तुमी, कित्याक कोण थिंगा लेस बुडयत जाल्यार फालसून. हालेलुया. पूण Hallelujah. कांय लोक आहा थिंगा त्या आजम्यांतान लेस बुडयतात आनी शिमतरी कडेन व्हरून मागीर त्या फोंडाचेर ती सोडटात. हालेलुया. आनी Hallelujah. जायत्यो तरेची आनी थिंग वचोन कांय लोक आहा तेचो मोगाचो पूत मेला, वय घोव मेला, नवस तन्नस घोव मेला तेचो. पूण जी रोडपां तूं रोडटा त्या रोडपांनी ते मेळे आत्मे तुजे भितर येतात. कित्याक आफ्रिकाच्या देशांत ते मेल्ल्यांचे वत्मे आपयतात आपल्याचेर थंयसर. आनी आफ्रिकाच्या देशांत ही गाडयेपणां आनी कुड्डे देव आनी हाडसार सोड आसात. देखून जायते खूब मेळे आत्म्यांक तो लोक सांपडलो आसा थंयसर. हालेलुया. Hallelujah. जी उतरां तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरतात, जी मरणाचेर तुज्या तोंडांतल्यान जी रोडणी भायर सरतात, तातूंतल्यान पवित्र आत्मा तुका मेळोंक जाय, ओ तुका मेळो आत्मो मेळोंक जाय. तें तुवें बेस्ट बरें चिंतूंक जाय. तेन्ना म्हजे लागीं विचारतली, तुजो कोण यांग मेलो जाल्यार, तुजी बायल मेली जाल्यार, तुजो घोव मेलो जाल्यार, तुजो पूत मेलो जाल्यार तूं रोडचो ना काय? रोडणें हें नॅचरल मनशाक येता, पूण रोडपाची एक सिस्टम आहा, रोडपाचो एक प्रकार आसा. आमी रडटा, यो रे म्हाकाय बी ओर रे. एसो रोडणें आयकलें तुमी? आयकलें? खूंय ओर म्हूण तुका खूंय ओर म्हणटा, म्हाकाय बी ओर रे, म्हाका कित्याक दवर रे. तो ओरपा तो हो ओरपा कोण आहा तो, तेका सांग ओर म्हूण. तो रोकडो वतो तुका, तेका खूंय ओरों लायता. हालेलुया. Hallelujah. थोडो टायम हांवें वस्त सांगपाक जायना तें सगळें सांगपाक. हालेलुया. Hallelujah. ह्या आत्मीक हे उतरांतल्यान लायफ एंड डेथ, मरण आनी जिवीत खंय आहा? मरण आनी जिवीत खंय आहा? एको हांवें बसोल ते कडेन. हालेलुया. हालेलुया. हांव काली रोजार कोतासून घरा कडेन देवा दिमान आर्ग दितालो. हे फादराक, हे सिस्टरीक आनी दुसरी सिस्टर आहाय तांकां लागून कित्याक लागून आर्ग दितालो. हालेलुया. फादरा तुका हें करपा न्हू, पस्कोट असो उलोवपा न्हू तुका. हालेलुया. इंडियेचो प्रायम मिनिस्टर म्हूण आसता, गोंयचो CM म्हूण आसता, मंत्री आहाय, तेंगे व्हडलें डेजिग्नेशन न्हू, व्हडलें उंच लेवल आहाय न्हू ते. वय की ना? तेंगे डेजिग्नेशन उंच आहा की ना? एक इंजिनियर आसता, एक MLA आसता, एक मंत्री आसता, तेंगे डेजिग्नेशन आसताय न्ही. एक पुलीस ऑफिसर आसता व्हडलो, पुलीस व्हडलो तो, DSP ओ आनी कोण तो, तेगे डेजिग्नेशन उंच आसता की ना? पूण ह्या संवसारान सगळ्यान उंच डेजिग्नेशन एका पाद्रीचें जावन आसा. कोणाक ताळी जोरी मारून जाता? तुमकां म्हणटा नाचताय तुमी ताळी मारून रोकडीच. तो ताळी तेका मारनाय तुमी. हालेलुया. तो ताळी माळेर वयर सरपाना, तो तुमगे ताळीर ना बारीकूय जावपाना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पूण पवित्र पुस्तक सांगता एका पाद्रीचें, एका माद्रीचें डेजिग्नेशन हे संवसारांतल्या डेजिग्नेशनाक कंपेर करूंक जायना. तितलें व्हड रे तुजें डेजिग्नेशन. कित्याक एका मोत्र्याच्यान मेल्ल्यांक जिवंत करूंक जायना. एका पुलिसान आरेन दोलोल्याक बरो करूंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. पूण पवित्र आत्म्याची मागणी ज्या मनशा लागीं आसा, आनी त्या 100 न्हू 1000 वॉट्स आहा तो पावर तेजे भितर. आनी तो जर ताणें सगळो फुल्ल यूज करीत जाल्यार ताका ताणें दिल्या तो पावर दिला, ताका बरें करूंक जाता. आनी तो आल्ताच्यार रावन उलयता तें घडोवंक शकता ह्या गांवांत. हालेलुया. देखून कांय पाद्री लागीं हात बी सोडून मागलां, सुकोन पासून एक शिरापाचें उतर तूं कितको नाका आल्ताराचेर रावून उलय नाका. कित्याक तुजे जिबेर कितें आहा? पावर आहा. कित्याक आख्खी स्पर्धा ताज्या अधिकारा चलता ती. तो तें उलयता तें उतर लागू जाता. देखून सुकोन पासून तो उलोवचो ना, पूण सोंसतलो
आनी जेजू खातीर मोत्तलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आय एम सॉरी फादर. हालेलुया. Hallelujah. तूं म्हणटा म्हूण न्हू, पूण तुका दिल्ली ती पदवी इतली व्हडती जावन आसा. संवसारान सगळी पदवी हांवून ती व्हडती पदवी जावन आसा. हे पदवेक तुजे मेळत म्हूण भियेता, तो पळोवन धांवता, पिडा भियेता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थँक यू जीजस. Thank you, Jesus. हालेलुया. Hallelujah. आनी जायते आसले पूण सांगूंक काबार जाता. एफेसकारांक 4:18 मातशें वाच. एफेसकारांक 4:18 वाच. म्हणटोच आतां हांव तुमकां सांगता आनी सोमयाच्या एकवटान असो तुमकां उलो मारता. ह्या फुडें आनीक विदेशा परी जेव नाकात. तांचें मन पळकें, तांच्या गिन्यानाचेर कालो पडलेलो आसा. आपली काळजां तांणी निबळ केल्यान देखून तांकां स्वताची वळख ना आनी ह्या पासत देवाच्या जिवितान तांकां वांटो ना. हालेलुया. हालेलुया. भगवंत पावलो एफेसकारांक बरोवन 4:18 ओडी सांगता. तांची काळजां तांणी हाडून दारून केल्यात आनी ताकाच लागून त्या दारूण काळजाक लागून तांकां आत्मीक कुड्डेपण आयिल्लें आसा. देवाची जरी खबर आनी कितेंय जरी सांगत जाल्यार तुगे देव केल्यार जालो. देव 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 दारूण काळीज उलयता. देखून तांचेर कुड्डेपण आयलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पवित्र आख्खेंच पवित्र पुस्तक न्ही, जितले कोणीन देंवसार पवित्र पुस्तकान उजवला तितले कोणीन देव आपलें उतर पाठयता. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना अरोमाक देवान न्हू मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सोरोपायेचो रचलेलो, जाका रायचसनेस आयचो थीम तो रायचसनेस ऑफ गॉड. प्रामाणीकपण. वॉट इज रायचसनेस? प्रामाणीकपण म्हळ्यार कितें? रायचसनेस हें तो पोत्तून पोत्तून चिटींनी वाचता. वॉट इज रायचसनेस? प्रामाणीकपण म्हळ्यार कितें? प्रामाणीकपण म्हणो कितें? हालेलुया. पुटिंग इंग्लिशीन रायचसनेस इज पुटिंग रायट विथ गॉड. रायचसनेस इज पुटिंग रायट विथ गॉड. प्रामाणीकपण म्हणल्यार देवा तांक परतून तुजी सोयरीगत घडप. रायचसनेस म्हणल्यार केन्नाच पातक करूंक ना तसलो तुका केला. प्रामाणीकपण म्हणल्यार केन्नाच पातक करूंक ना तसलो तुका केला. हे खुर्सार उमकळटा त्या सोमया जेजू क्रिस्तान जें पातक मनशाक पयलो आपल्या सारक्याचो सुरोपायचो आत्म्याचो पदवेचो पावराचो होली पवित्र प्रामाणीक रचला तेणें. पूण उत्पत्तीच्या पुस्तकान 3 वेस्परांनी हालेलुया सोवळींनी आतां सोरोप देवान रचलेलो ओ देंवसरान रचलेलो? सोरपाक देवान रचलेलो ओ देंवसरान रचलेलो? जितलें हे संवसारान रचोन आयलां तितलें देवान रचलां. सैतानान कांय रचूंक हे सैतान म्हणटा त्या लुसिफराकूय बी देवान रचलेलो. पयलो तो बरो आहा तेन्ना. हालेलुया. हालेलुया. सैतान पूण सगळ्यान तो सोरोप हुशार. थिंगा बरयलां थिंगा ते 3 वेस्परांनी. देखून सैतान त्या सोरपाकूच उजार कोत्ता. कोण परी आपलो प्लान मुखार व्हरोंक जाय तो. प्रेज द लॉर्ड. आपल्यागे येवजण्यो ते भाशेन सैतान एक एकल्याक उजार कोता. तुमकां आपल्यागे येवजण्यो कितको मुखार व्हरोंक जाय त्यो आनी ते दोना ही कुड्डेपण करूं लायता. नाका जालोलीं सगळीं आत्मीक कुड्डेपणान बांदून दवरता आमकां आनी मुखार वचपाक दिना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तेन्ना तो थिंगा उत्पत्तीचें पुस्तक 3 वेस्पर 6 वळींनी सांगता. आनी सैतानान तांकां 3 ताण्यो हाडल्यो. कितल्यो ताण्यो हाडल्यो? 3. लास्ट ऑफ द फ्लॅश. कितें? लास्ट ऑफ द फ्लॅश, लास्ट ऑफ द एंड प्रायड ऑफ लायफ. हालेलुया. Hallelujah. तेच मागीर जुवां सांगतलो. जुवांची पयली चीट 1 वेस्पर आनी थिंगा म्हाका 17 14 वळींनी कितें सांगता तेच परतून रिपीट कोत्ता.
ह्यो 3 वंदावणी हाडली, ह्यो 3 हाडली ताणें आमकां, आनी ते म्हणल्यार कुडीची वंदावण, दोळ्यांची आशा आनी जिविताचें घमंड वाडपण. हे 3 वस्तूंनी ह्या शैतानान मनशाक आपल्याच्या ताब्यान घेयलो. आनी तेन्ना मनशान पातक केला आनी मनशाची सगळी पदवी गेली आनी मनीस तेगे गुलाम जाला. कोणा गेलो? शैताना गेलो. पूण हे गुलामपणांतलो मनशाक पोत्तून आहा तसो प्रमाणीक करप, पुटींग रायट वीथ गॉड, हें तुका सामकें रोमकारांक बरोवन 3 वेस्पूर सारको बोरकू सांगता. हाव गॉड पुटस रायट वीथ गॉड. देवान आमकां कोण भाशेन प्रमाणीक केलें तें रोमकारांक बरोवन चीट 3 वेस्पूर वाचूंक पडटा. तुवें बोरकून सांगिलां थिंगा, सान डिटेलान दिलां कितें कितें केलें तुका प्रमाणीकपण दिवपाक, हें पातक काडपाक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मनीस ह्या पातका वरवीं हितू मेळ जालो, तेगे पदवी गेली, अधिकार गेलो, सगळें काबार जालें. पूण देवान तो सांगता जुवाचें शिवर्तमान 3 वेस्पूर 16 वळी सांगता, देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्याच एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो. कित्याक धाडलो? जो कोण ह्या पुताचेर विस्वास ठेवता ताचेर कास्तीचें फर्मोण ना. पूण जो कोण ह्या पुताचेर विस्वास ठेवना, ह्या ताच्या उतराचेर विस्वास ठेवना, हें उतर शिकोंक सोदिना, हें उतरा प्रमाणे चलोंक सोदिना, ताचेर जरूर कास्तीचें फर्मोण आसा. मिसाकूच येयल म्हूण जायना, सगळे संस्कारूच घेयल म्हूण जायना, पूण तुवें हें उतर आतां सगळ्यांक मोती आहा की ना? सगळ्यांक मोती आहा? सगळ्यांक तकल्यान मोती आहा? मायंड आहा? ही मोत कित्याक दिल्या? हालेलुया. काल कोण मुगो काबार करता, काल कोण मुगो सद्दां लंडन वयता, हांवें सांगलें नासलो लंडन वयताय, तुमी मासलो कितें करून लंडन वयताय? ना तो बडो एक तो जोरोन मरोन ताणें पासपोर्ट केल्या, ती लंडन वयताय. तुमकां येदेळ घर आहा, बाट आहा, सगळें आहा, आतां तुमी कितें करूं लंडन वयताय? आनी तुमी 60 वर्सां 70 वर्सां लंडन कितें करूं वयताय? मिचाली थिंग ते थोडया मरोंक. हिंग तुमकां बँक भरलो आहाय, हिंग तुमकां 4-5 मोटर आहाय, हिंग तुमकां 2-3 घरां आहाय, आनी सगळें तुमकां आहा. आतां तुमी कितें करूं लंडन वयताय? ना तो वयता म्हूण आसती लंडन वयताय. हालेलुया, हालेलुया, ते भाशेन हेंय बी तशें कितें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. हें उतर सारकें कुशीन दवरलां आनी संवसारा उतर सारकें मोत दवरलां आनी आमी सगळे भाशेचीं कुड्डेपणां सुंडेपणां करूंक लागले. निमाणें पोत्तून एक घडणी सांगता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. नवोच कॅरिझमॅटीक आयलोलो आसलो दिसता 18 वर्साची. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. दुसरे वाड्यार आमगे गांवांसून दुसरे वाड्यार ती गोस्टोरी येता आनी ती सांगूंक लागली चेडूं सगळें धांवता आनी चेडूं हांव 19 or 20 कितें आहलो आनी तें चेडूं 16-17 कितें आहलें वचता. तें म्हणटा आमकां बांदून घायलां घरा कडेन आनी ताका बांदून दवरलां. प्रेज द लॉर्ड. आनी तूं यो आनी तेजें मागणें कर. प्रेज द लॉर्ड. हांव तेंगे घराक गेलो आनी तेणें ताका एक दोरी घेवन राजू घेवन हातांनी पांय तेका बांदून दवरलें कित्याक तें कोणाकूय आयकना. इतू तें सारकें फटेकान धांवता घर सोडून. प्रेज द लॉर्ड. सांगपा मोन इतलें आहा जाय तो लोक येयला थिंगा आतां वाड्या वयलो आनी पयसुल्लो तें कितें सांगत तें कितें करपाकू आयकपाक. हालेलुया, हालेलुया. आनी तें म्हणटा हांव आलवांतीन हांव थिंगसो येयलां तेका हांवें थिंग दवरलोलें हांव सोडपाना हांव एश कोतोलें हांव तेश कोतोलें. हालेलुया, हालेलुया. आनी ती एश कोन्न ती थिंगा येयलें ती एश कोन्न आतां कितें सांगिल्लें गो आतां कितें सांगिलां कित्याक आतां कितें उलयलें तें आतां कितें उलयलें एश कोन्न सारकें इंट्रस्टेड इतू सारकें काम दोन. हालेलुया. हालेलुया. हांव वयता दोना थिंगा एकली बायल येयली आनी ती सांगपा लागली आगो कितें चोयताय गो तुमी कितें चोयताय गो तुमी मिरया कोणाड्यान काना धरय गो तेच्या. हालेलुया. हालेलुया. एश कोन्न केन्ना आयकिल्लें तुमी ते मुजेजी आहाय ते सगळे जाण मिरया कोण लायताय म्हणून ते आतां ओगे आहाय बसले थिंगा तेंची लॉस जाता न्हू तेंकां तुमच्या भुरग्यांची. हालेलुया.
हे सगळे जाणाय मिऱ्या कोण कानाक दोत्ताय म्हूण गोट चिड्डून हालेलुया देंवचार वचपाक प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां ही जरी मिरयां कोण लायताय जाल्यार म्हाका आनी कितें करूं हांव पयलीं गा म्हाका कांय मिरयां कोणा मोको आहा तें हिचो ही तोरसाद देवाच्या उतराची हालेलुया. Hallelujah. हांव थिंग भोगले पावपाक कितें कोण इतली दोर कितें केली ताणें सोडयली आनी ताणें मारलो धांव आनी हांव राव थिंग तोळे आहा भोगले हालेलुया. Hallelujah. इतलो लोक त्याच्या फाटल्यान धांवताय दवरूंक गाको सगळो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. Hallelujah. हे भाशेन हें काम एक 2-3 म्हयने कितें जालें चालू उरलें. सगळो लोक कामासो येवप आनी सांजे वता तेंगे घरांत अशें करून जोडा कुशीक जोंदलांतल्यान जोंगलाको कान दवरून सारकें आख्खें गोर कितें जावप तें आयकोन रावप आनी एकल्यांनी एक बुद्धी दिवप. बाई एक दीस कोण येयलो आनी त्या बोडगेन सारको धाडावपा लागलो आनी बोडयता तेका कित्याक तेजे भितर आहा तो तेका काडपाक जायो. हें सगळें कित्याक घडलां कित्याक हो लोक नाकासलो कोण पोरी ह्या सैतानाक बांदूंक जाता कोण पोरी तेका दांडावपाक जाता कित्याक त्या टायमार कोणाकूच कांय सारकी शिकवण ना. पूण आतांच्या काळार सगळो लोक जाणा सैतानाक कोण पोरयांनी तुमच्यांनी फार मारूंक जाता कोण पोरयान तेका धांडावपाक जाता. तुम जायन पासून जरी एसो मिरया कोण आनी बोडयो आनी हालेलुया हालेलुया Hallelujah. जापको म्हाका उडगा आसलो जाण तूं हालेलुया. Hallelujah. मुगे ऑफिसींत ती कादंबा भोगली कोण हालेलुया. आनी थिंग सांगपा लागले कोण एकलो हॉस्पिटलां यो म्हणून रिबेल हॉस्पिटलां तें रिबेल हॉस्पिटल थिंग आहा खूंय आहा तें कादंबा आहा थिंग तें कोण आहा तें हांव काडलो रिबेल हॉस्पिटलां वयतालो कोणा डिलिव्हरी प्रॉब्लेम जाता म्हूण रोजार करपाक हालेलुया. Hallelujah. तेशी मातशें मुखार पावलो रिबेल हॉस्पिटल मातशें क्रॉस जालें मुखार गेलो. हांवें चिंतलें जायतो लोक लायणी आसा आहा आतां नेणां ती जाण जातली आनी जेंका हुस्का आहा ती थाली वयतली थिंगा देखून सांगोकूय बी विराय सोद तुमकां मागीर की अशें म्हणलें तुमी थँक्यू ब्रदर आनी बरी केली हांव सांगून हाली आमी वयतली थिंगा हालेलुया. हांवें चालें हें कितें चलोलां हिंगा म्हणूं लागलें वारी आवकात दिताय कितू जाणां ही थिंग दिताय म्हणून जाणाय तुमी न्हू कोण तरी जाणाय ना म्हण नाकाय आं जाणाय की ना आनी गेलें जाल्यार बोक्सण म्हाकाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आनी येसो लूट पोटाय तें वारी आवकोत मारपाक हालेलुया. आनी थिंग सामिंगेलाचे आनी केसो कितें लायलो हाय फोटो लायलो हाय आनी त्या सामिंगला फोटो लायले उपरांत सायबीण म्हाजे फोटो लायलो तुमकां स्वता हें जेजू गेल्यान कितें आसतो म्हण तें हालेलुया. Hallelujah. एक दीस एका हॉलां वयता हांव तेशी मुगे घरू तेशी वचपाची वाट ती आनी त्या हॉला भायर एक आर्क एस केला आनी त्या आर्का वयर एक बायल एसो केलो आसलोली बायल एशी आनी अशें करून भुतयेशें सारकें कितें केलो आसलें हालेलुया. कांय 1 वर्स जालीं 2 वर्सां 3 वर्सां जालीं तीच तें वयर इमाज एश केलो आसलो न्हू वयरू ती सोम ती आनी मनीस हाडला आनी ते बरो एक क्रावन घायला ते फेस बरो केला आनी ते केंस बी बरे केले आनी तेजे हाती एक भुरग्यास दिला आनी आतां लोक जाणाय ती सायबीण माय म्हूण थिंगा हालेलुया. Hallelujah. तुमी चतराय दोरे तूं हुंच्यो सायबीण माय करूं वचनाकाय प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. फादर चड जालें मुगेलें कितें हांव सांगता न्ही एक बरो इमाज तरी खंय आहा सायबीण मायची ओ अशें करून एक जेजू हुर्सान मारलोलो तुमकां हांव ती कास्ता जी वस्त तुमी बेंजार केले शिवाय हॅलो ती एक उमो आनी ते पांय पडपाचे आनी हेर वस्त करूं वचनाकाय टायम ना हिंगा सांगपाक केसो हास्य येता तो हिंग बरयलो हाय तो सांगता मुजे भायर तुमी कसल्यो मुर्त्यो आनी कांयच दुसरें कांय करपाची नाय ताचेर व्हड क्रोध देंवन येतलो हालेलुया. Hallelujah. आनी थिंगा हें तेंच वयलें एक दीस तें थिंग हें माताय तें पूण ह्या चेडवाचें मागीर जायत्या तेंपान डेलिव्हरन्स जालें देवाक आर्गां हालेलुया. Hallelujah. अशें करून तुमकां सांगतो जाल्यार न्हू सारकें राशी वस्ताय जंयसर देव उतर घेवन वयताय
थिंग आनी कोणाजीर जाता आपल्या गेले आत कुड्ड्यापण दाखोवपाक ज्यो आदले वस्तू दाखोवपाक आनी तेंच केलें जालें हे भाशेन जायत्यो वस्तू ते उलयताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. तुमचे मदेगात हेसोले जे आचार आहाय न्ही तितूंतल्यान मातशे भायर सराय कित्याक तुमी अशें म्हटलीं आनी जाणटेल्यांगे कसो कदी की उलोवपाची रागार जायना काय तुमी हालेलुया Hallelujah. आम पितामसान तें कोण येयलें तुमी आमकां आतां सांगोंकू तुमी केन्ना रे आम पयलें तें कोतालीं हालेलुया Hallelujah. आयज तेणें फोन मारला कोण एकल्यान कितें जालें ही सास माय सारकी स्वताय थंय हांवें कितें जालें ना घरां तूं बाबा घेवन घरांसून भायरसून येयली ती थिंग कुजना वय थंय आनी तें शिता नीस काड थंय आनी तो एक दोल घे थंय तितलेशें मीठ घात थंय थिंगा रावया भितोय नाका आनी एश कोण वाटवान मागीर भितोया म्हूण सांग थंय आपल्याक ब्रदर हांवें कितें करपाचें आनी तें करूं दिना जाल्यार ती मात बोळ मात म्हणपाक लागली हालेलुया एसो सासमाई बी आहा हिंगा नीस काडपाच्यो आनी भितर काडपाच्यो व्हाण काडपाच्यो आतां व्हाण काडना काय हेचो हें घेयाय आनी हेजी वाचून व्हाण काड हें भायर उडयाय हालेलुया Hallelujah. चड जालें इतल्यानूच हांव बंद रावतां हें टॉपीक घोडे मातशें फकाणें जालां आसतलें पूण तरी आसतना कितकून तुमी कुड्ड्यापण करता आनी जायतें सांगपाक गेलां जाय आसलें फादर ते प्रोटेस्टंट बिलीवर येयले एक दीस घरा कडेन आनी म्हाका विचारपाक लागले अरे हे ते मागे घरा एक इमाज आहा काय बरी सारकी फुरसायली आनी सांगलें हे इमाज तूं हितू देवा उतर शिकयता हें शिकयता आनी इमाज कित्याक घरान दवरल्या म्हणपाक लागले देवान सांगितलां कितेंय इमाज कर तेजेर हे भाशेन पाड जातलें कस येतलें तूं कोणें सांगिल्लें काय म्हणलें हे इमाज हांवें भोजण करून दवरलें तें आराधन करून दवरलां वो तो देव हांव ताका देव म्हूण हांव तो देव तुका जाण जाल्यार आयक म्हणलें मुगे घरान जितलें तुका दिश्टी पडटा तें पिक्चरांतल्यान जावं एक इमाजे वरवीं तो पवित्र पुस्तकांतलो एक स्क्रिप्चर म्हूण सांगिल्लो तो जो तुका क्रुसार जरी कितें मारलो दिश्टी पडटा आनी तें कितें रगत तेश कितें करी काण दाखयलां इजायास प्रभाताच्या पुस्तकांत 53 वळींनी 6 वळींनी जें कितें बरयलां तें हे इमाजीच्या रुपान हांवें तुका दाखयलां म्हणलें आनी ते वरवीं हांव जाणा तो स्क्रिप्चर म्हूण आनी मुगे मायको विचार म्हणलें स्क्रिप्चर कितें तो ती तुका सांगतो म्हूण सांगिल्लें तें जितलें तुगेल्या घरान जें देवाची पायण्यालां कितें लायलां तो एक स्क्रिप्चर उलयता हिंगा ही 14 पानेलां आहाय ती ते 14 पानेलांचे स्क्रिप्चर हिंत आसाय हालेलुया पूण एक पाटी तुमगेलें सारकें चड जालां हे सगल्यो इमाज्यो हिंगा आमकां दवरल्या त्यो ते इमाजीचेच बोगले रावून न्हू ते इमाजींतल्यान आमी ट्रान्सेंड जावप म्हळ्यार आर आनी पार ते इमाजींतल्यान आमी खरो देव कोणतो कितें करपाक जायो हालेलुया कितें करपाक जायो हे इमाजींतल्यान खऱ्या देवाक आमगे वळखोंक जाय थोड्यांगे देव इतलो जाला आतां लायलो घेयलो हांव देवा पळय गेलोलें ते इमाजी पयलें गेलो तूं देवा पयलें गेल्लें हालेलुया Hallelujah. देव इमाजी वो देव आत्मो अरे बाबा देव इमाजी वो देव आत्मो देखून तो समारितान वस्तरीक थिंगा जुवांच्या शिवर्तमान 4 वेस्परांनी थिंगा सांगतलो देव आत्मो आनी ताच्या आत्म्यांनी ताका ताच्या भोजप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजोंक जाय ह्यो इमाज्यो ही पिक्चरां सगळीं दिल्यांत आमकां एका खऱ्या देवा सरशीं वचपाक डायरेक्शन दाखयताय आमकां जेन्ना मडगांव वयता आसतना तुका हॉस्पिटल म्हणून उतर शिकलो आहा ताका समजता न्ही हे भुरग्यांक कळटालें इट्स एन हॉस्पिटल बोर्ड आहा ताका हिंग आनी कितें नो पार्किंग तांकां बोर्ड आहा मांयक आनी आमगे शेपायक आनी जाणटे आहाय तांकां वाचूंक बरोवपाक येयना तेन्ना हॉस्पिटल म्हूण कितकून कळटलें तांकां थिंग एक सायन बोर्ड मारलो आहा त्या सायन बोर्डांतल्यान कळटा हें हॉस्पिटल म्हूण येसो न्हू उंचे वाटेन वचपाक जाय तो यारो मारला डायरेक्शन दाखयताय लेफ्ट रायट म्हूण तो बोर्ड दाखयता त्या बोर्डांतून डायरेक्शन आनी ती सांगता चोय बायगो ते गिरणीको पावल उपरांत आमगे घर येता चल उठाय पावली गिरणी कडेन म्हणजे तुका ती उमको जाग्यार उमकी वस्त आहा म्हूण कळटा आनी तुगे घराको स्टॉप येता म्हूण कळटा तेच भाशेन हे सगळें आमी पिक्चर लायलाय इमाज लायलाय तितल्यो आमकां देवा सरशीं वचपाचें डायरेक्शन दिताय
तें तुमकां कुड्डी देवसां करपाक न्हू तेंचें, पूण तुमी नेणारपणान तें इतुलें कोण सोडलां. हालेलुया. Hallelujah. आनी तेका लागून खऱ्या देवाक वळखोवपाचें कितें केलें आमी सोडली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सॉरी फादर, हांगासर रिस्पॉन्ड रावता. आनी तें जायतें आसलें कोण परी आमच्यांनी आतां नोदोर घेवपाक जाताली. कितकून तें जजमेंट येतोलें हें मागीर केन्नाय आमी करया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मातशी उबी रावया आनी देवाक आमी आर्ग दिया. आमचे भितर आसतलें तें कुड्डेपण ताणें पवित्र आत्म्यांक धाडून जेजूच्या रोगतान तें काडून उडयलें म्हूण. आनी देवा तूं आमचे लागीं उलयलाय. आमी ह्या कुड्डेपणांतली तूं आमकां पवित्र आत्म्याचे जाणवायेन भायर काड. आयचे राती इसलीच कुड्डेपणां, कसलेच आडसार जे आमच्या मनांत येतात, पोत्तून येतात, आमकां शिराप घालपाचे असले आडसार येतात, इतलेय पवित्र आत्म्यान तूं आयज भायर काडून उडय. आमी तुज्या आदीन तें करता आनी तूं आमचे लागीं उलयला आनी आमचें काळीज आनी काळजाचे दोळे तुवें उगडल्यात म्हूण आमी व्हडल्या ताळ्यान देवाक आर्गां दिवया म्हणून. हालेलुया. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.